गोयचे जनतेक आमच्या कुचड़ेवले जनतेक हाँ सगळ्यांक गणेश उत्सवाची उन्हनी परबी दिता। आमका खबर आसा कि हे वर्षाक जे गणेश आची पूजा आनी बाकीचे गोष्टी आमी चवथीचे निमतान वडलो सण आमचो गोयांत जाता, पूण कोरोना पेंडेमिका खातीर ह्यो गोष्टी खूब कमी हेजे खातीर करच्यो असो विनंती करता। कित्याक आज आमी जर गोयांत कोरोना केसीस ना पूण बाकीचे आमच्या राज्यान सायडीच्या राज्यान आसा आनी तेन्ना लोकांनी प्रिकॉशन घेवचे। पूण कितें जावं गणपती बाप्पा कडेन मागया की हे कोरोना दुयेंस बेगिना बेगीन पयस जावचे आनी आमकां परतून गोंयांत आमी सुख शांतीन आनी कांय नासतना म्हणजे दुयेंस नासतना उरचे अशें सगळ्यांनी मागचें अशें विनंती करता आनी सगळ्यांक गणपतीचे उणवणी परबी दिता।